जानवाय चॅप्टर 4. भुरगीं आसचे सुवातेर शेगूण आसल्यार अदीक बरें, कित्याक शेगुणाच्या उगडासान अमर जिवीत आसा. देव आनी मनीस शेगूण वळखतात. शेगूण आसल्यार तांची देख आमी घेता. तो नासत जाल्यार लोक ताका आशेवन रावता. मुकूट मेलोलो शेगूण सासणाक जैत वता. स्पर्ध्यांत भश्टोव नासलोल्या इनामा खातीर वावरून तो सदांच जैतिवंत. पूण देवाक मांदी नासलोल्यांची भुरगीं कितलीं वाडत वचूं, तीं उपयोग नासलोलीं जातोलीं. तीं खऱ्या लग्ना एकवटाचीं न्हय जावन दोतोरेंत खोळ मूल घेवंक तीं शकनात आनी तांच्यान एक मजबूत बुन्याद घालूंक जायना. वयल्या वयर मुलां आसलोल्यान थोडोच काळ पालेत लेगीत जाल्यार तीं वाऱ्यान आलतोलीं आनी वाडोलाच्या बोलान उमटतलीं. जून जावचे आदींच तांचे खांदे निकलतले, तांचीं फळां निर्फळ जातलीं. सारकीं पिकूंक नासलोल्यान तीं खावंक वो कित्याकूच उपकारचीं नात. कित्याक जट्टेच्या दिसा आदवारलोल्या लग्ना एकवटान जल्मलोलीं भुरगीं आपल्या आवय बापाच्या नश्टेपणा आड गवाय दितलीं. काल भरचे आदीं सुगुणी मनशाचें मरण. आपलो काल भरचे आदीं पर्यान सुगुणी मनीस मरत तर ताका विसव मेळटलो. खूब वर्सां जियेलो म्हूण मनशाक अदीक मान मेळना. लांब आवक वर्सांनी मेजिनात. जानवाय हीच मनशाचे धवे केंस, निर्मळ जिवीत हेंच म्हातारी पिराय. तो देवाक मानोंक वावुरतलो आनी देखून देवाक तांचो मोग केलो. पातक्यां मदें जियेता आसतना ताका वयर उबारून व्हेलो. खोटेपणान ताची जानवाय खोट्टायना जावंक वो घातकेपणान ताचो आत्मो खोट्या मार्गार पावना जावंक ताका वयर उबारून व्हेलो. कित्याक खोटेपणाची भुलोवणी बरें तें लिपोवन दवरता. खर वंडोवण्यो नेण्टें कालीज कुसयतात. थोड्याच काळान संपुर्णायेक पावून ताका लांब आवक मेळ्ळें. ताचो आत्मो सर्वेस्पराक मानवलो, देखून ताचे भोंवती वसतल्या खोटेपणांतलो ताका रोखडोच व्हेलो. लोकान हें पळयलें पूण तांकां कांय समजलें ना. तीं समजूंक पर्यान कबूल नासलीं की देवाची कृपा आनी काकूत ताणें विंचून काडलोल्यांक दवरलेल्यो आसात आनी तो आपल्या भक्तांची राखण करता. प्रमाणीक मत्ता तो आपल्या फाटल्यान जियेतल्या नश्ट्या मनशांचेर फॉर्मोण मारतलो आनी बेगीन संपुर्णायेन शेवटाक पावलोले तरणाटे लांब आवक जियेतल्या म्हाताऱ्या नश्ट्या मनशांचेर फॉर्मोण मारतले. हो लोक शेगुणी मनशांचो शेवट पळयतलो, पूण देवान कितें थारावन दवरलां ताची समजणी तांकां मेळना. वो त्या शेगुणी मनशाची देवान कित्याक राखण केल्या ती तांकां समजना. ते पळोवन शेगुणी मनशाच्यो मस्कऱ्यो करतले, पूण सर्वेस्पर रोखडोच तांकां हांसतलो. शेवटाक तांच्या मेल्ल्या कुडींक कोणूच मान दिवचो ना. मेलोल्या मदें ते जातले केन्नाचो म्हाल. कित्याक तो तांचो चुरो करतलो आनी तांकां तोंड धांपून खाला शेवटितलो. तांकां बुन्यादीक थावन कोंसलायतलो. शेकानशेक तांचें पाड जातलें, ते खोंत भोगतले आनी तांची यादूच नाटक जातली. देव नासलोल्यांची नीत जातली. तीं आपल्या पातक्यांचे झोट्टेक थरथरान उबीं जातलीं आनी तांची नश्टीं कर्तुबां फुडें सरून तांकां गुन्यांवकारी करतलीं. देवाचें उतर हें.